म्हज्या प्रितीच्या बाबा भयणीनो, एक वर्सान आमच्या सर्गींच्या बापान आमकां आनीक एक पावटी ह्या पवित्र जाग्यार परत हाडल्यात. उपकारी काळजान, खुशालकायेच्या भावनांनी बरोवन आनी तशेंच आत्म्याचे उमेदीन भाग्यवंत जुझे वाज आमच्या गोंय दमन दिओसेजीच्या आस्कारेचे परबेचे 9 दिसांची तयारी आयज आमी सुरू केल्या. आयज नोवेनाचो पयलो दीस, 7 जानेराची सोनवार. आयचो विशय आमच्या दोळ्या मुखार आसा तो हो आमचे परिशदीक यात्रेंत एकचारी आनी समुदायीक मनान चलून जेजूचो पाटलाव करुया. हो दीस भेटयला दिओसेजीच्या पवित्र पुस्तकाच्या सेवाधर्मीक गरिबां गरजेवंतांच्या कारितास गोवा ह्या वावरां पासत. तशेंच आयज आमी मागता गोवा वेल्या वाराद डिनरी आनी म्हापसा वाराद डिनरी. गोवा वेल्या आयज आमचे मदें आसात 9:15 मिसाक, आतां ह्या मिसाक, आनी म्हापसा सांजे 4 वाजता मिसार आपलो वाराद घेवन ती येतली. आतां हें सदांच आमी सांगता तुमचे माहितीक लागून, जस्ट फॉर your information, Goa वेल्या वारादा खाल येतात त्यो फिरगोजो यो, आगासाई, आजोसी, बाती, कुर्का, गोवा वेल्या, मांदूर, नेवरा, सेरिदाव आनी तालावली. म्हापसा वारादा खाल येतात त्यो फिरगोजो यो, आल्त पोरवरी, बास्तोरा, कोलवाळे, कुंचेली, दुलेर, गिरी, म्हापसा, पार्रा, पिन्ना, रेवोरा, सुकोरो आनी उकासाई. जशें हांवें म्हळां, आयज आमचे मदें गोवा वेल्या हो वाराद आसा. ह्या वारादांतल्या सगल्यांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो येरांक हे मिसाचे भेटेक म्हजो माय मोगाचो येवकार आनी हे भेटे वरवीं आमचे देवाची पोट बेसावां पडची म्हूण हे म्हजे बरे आवंडे आनी म्हजी मागणी. तर आतां ल्हानविकायेन, भक्तीन आनी जशें म्हणटालो हांव आत्म्याचे उर्बेन भरोन एकामेकाकूय आमी मागण्याचो आदार दिवन सांबाळून हे मिसाचे भेटेन खतखत्यान वांटो घेवया. बाबा भयणानो, सान जुझे वाजाचे परबेची तयारी आयज तावन आमी सुरू करता. आयज नोवेनाचो पयलो दीस. ही तयारी आमकां सगल्यांक आत्मीक फायद्याची जावंक जाय, देखून ह्या पयल्याच दिसाक तावन बरे भाशेन हे तयारेंत वांटो घेवया. आमचे परिशोदीक यात्रेंत एकचारी आनी समुदायीक मनान चलूंक जेजूचो पाटलाव करूंक ह्या पयल्या दिसाक आमकां आयच्या दिसाचो विशय उलो करता. ह्या मनान धरून सगळीं उबी रावून मिसाक सुरवात दिवया, गीत गावया आमच्या बापा आमकां आपयल्यान. आमच्या बापान आमकां आपयल्या, आपल्या मोगान आमकां एकठांयल्या, भाव-भयणी आमी सगळीं देवाची मोगान भुरगीं, भाव-भयणी आमी सगळीं देवाची मोगान भुरगीं, आपणा सोशी आमकां दवरल्या, आपल्या गोपान आमकां वेंगयल्या, भाव-भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं, बाबुली आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं ताचे तुतो सदांच मोगाचे आमच्या काळजांत आमी दवरचे बाबुली आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं बाबुली आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं मोगाळ बापाक आमची भेटोवणी जेजू वांगडा करी सगळ्यांनी बाबुली आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं बाबुली आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं. बाबाचे आनी बुधाचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाल बाबा भयणीनो, आयज आमच्या नोवेनाचो पयलो दीस. आयचो विशय आमच्या परिशदीक यात्रेंत एकचारी आनी समुदायीक मनान चलूंक जेजूचो पाटलाव करुया. आमकां जेजूचो पाटलाव करूंक उस्कायता. अशें करतना एकचाराचें आनी समुदायीक मन आपणावंक आमकां केरीत उलो आसा. हे मिसाचे बेंचेन वांटो घेतना आमचे क्रिस्ती जिविताचेर इल्लीशी नदर मारुया आनी जेजू भाशेन बापा सवें आनी आमच्या पेल्या सवें एकचाराची मनां जावंक तशेंच हे बाबतीन आमच्या बागिवोंत जुजे वाजाच्या पावलांनी चलूंक आमकां कृपा आनी मोजत मागुया. आयज आमी केरीत भाशेन आमच्या दियोसिचो पवित्र पुस्तकाच्या सेवाधर्मीक आनी गोरिबांक गरजेवंतांच्या वावराक केरीत आमी मागता. तेन्ना हे तरेकवार वावराचेर देवाचो सुबाव आशिर्वाद पडूं म्हूण मागुया. तशेंच गोवा वेल्या आनी म्हापसा ह्या वारादां पासत आयज मागुया. प्रदेशा बाबा भयणीनो, परिशदीक मन घेवन एकचारांत सहभागेलीपणांत आनी एकवटान जिवंक आमी जायते बावटी समाजांत पवित्र सभेंत आनी आमच्या कुटुंबीक जिवितांत आमी चुकल्या म्हूण ओळखून घेवन देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें मागून हे पवित्र मिसा भेटेंत भक्तीन वांटो घेवंक तयार जावया. बाबाचे काकलुती कुलो मारून म्हणून हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाब भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोवड अपराध. ह्या पासत भाग्य सदांच सांकवार मरे सगल्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाब भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदात देव आमची काकलूत करूंक आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. Sonia Kakuku Krista Kakuku Sonia Kakuku Kakuku. काकूत कोर, काकूत कोर. आमची मागणी आमच्यो गरजो बाबाक उबारतना हे मी सारगांच्या मनान भेटयता. आपल्या काजाराचो 51 वरस संभ्रमताना फ्रांसिस्को योलांडो आनी काथारिना मोंतेरो ई फेर्नांदीस गांवान वास्को तांचेर आनी तांच्या कुटुंबीक जिविताचेर, तांच्या भुरग्यां बाळांचेर, तांच्या वावरा धंद्याचेर बाबाचो व्हड आशिर्वाद आनी देणी ह्या मिसांत मागुया. एरवी आमचे मदले आपलो वाडदीस लग्नाचो दीस मनयतात. पिडेन आसात आपले खातीर मागूंक लायलां, पयण करतात, नोकरी सोदतात, आकांताक सांपडल्यान लग्न जावचें आसात तांचो उगडास करून मागुया. कोरोना व्हायरस हे पिडेंतली आमकां मेकळी दवर, कश्टवतल्यांक पेकोणी फावो कर आनी बेगीनची पिडा नपयत कर म्हूण बाबा लागीं मागुया. रशिया युक्रेन ह्या देशां मदें शांतीचें नातें उत्पन्न कर म्हूण मागुया. प्रार्थुया. देवा, तुज्या यादनिका आनी आमच्या गोंयच्या आस्कार्या सांत जुझे वाजाचे देखीन आनी मोणयारपणा वरवीं तुवें तुजे पवित्र सभेक आजियेच्या शिमे पुर्यान पोरजोडायली. तुज्या चाकरान तुजें देवीक उतर पोरगोटलें आनी सर्गींच्या संस्कारांनी पोसलोले तुजे पोरजेचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. ताचे मोसतीन आमचो बाबार्थ अदीक आनी अदीक वाडय आनी शुभ वर्तमानाची विस्वाशी साक्षीदारां आमकां कर. ही आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक. आमेन. धर्मदूताच्या इतिहासाले वेलें वाचप. ती धर्मदूताची शिकवण घेवंक, भावपणाचो एकतार सांबाळूंक आनी उंड्याच्या मोडण्यांत आनी मागण्यांनी वांटो घेवंक कदींच चुकोन आसली. दर मनशांचेर भिरांत पडली आनी धर्मदूता वरवीं पुस्कळ विस्मितां आनी खुणां घडल्यो. भावार्थी सगळीं एकठांय जातालीं आनी तांचें सगळें बागाक आसलें. आपलीं बाटां विटां तीं विकतालीं आनी तांचो फायदो जण एकल्याचे गरजे प्रमाणे ती वांट्टालीं. एकाच मनान दिसपट्टी ती देव मंदिरांत वेतालीं आनी उंडो मोडूंक घरांनी एकठांय जातालीं आनी काळजाची कुशालकाय आनी उदार काळजांत ती जेवणांत वांटो घेतालीं. ती देवाक वाखाणटालीं आनी सगळे लोकांक मानवताले. जांकां तारण मेळचें आसलें तांकां त्याच वांगडा हाडून दिसान दीस सर्वेस्पोर तांची संख्या चडयतालो. देवाचें उतरें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पोर कितलो बरो, ताचो मायेमोग मिटमेर नासलोलो. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पोर कितलो बरो, ताचो मायेमोग मिटमेर नासलोलो. भक्तांच्या तंबुनी संतोसाचे आनी जैताचे उल्हास. सर्वेस्पोराच्या उजव्या हातांत केल्लीं व्हडतीं कर्तृत्वां. सर्वेस्पोराच्या उजव्या हातांत जैत व्हेलें. सर्वेस्पोराच्या उजव्या हातांत केल्लीं व्हडतीं कर्तृत्वां. जबाब, सर्वेस्पोर कितलो बरो, ताचो मायेमोग मिटमेर नासलोलो. पवित्र मंदिराचीं दारां म्हाका उकडटात, भितर सरूंक हांव सर्वेस्पोराक आर्गां दितलो. हें दार खरेंच सर्वेस्पोराचें दार, फकत भक्तिवंताक तातूंतल्यान भितर सरूंक मेळटा. जबाब, सर्वेस्पोर कितलो बरो, ताचो मायेमोग मीटमेर नासलेलो. जो फातोर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोनशा सोदीचो फातोर. हें सोरेस्परानूच घडून हाडलां तें पळोवंक आमी तोटाक जाल्या. सबाब सर्वेस्पोर कितलो बरो, ताचो मायेमोग मीटमेर नासलेलो. सर्वेस्पोर आमचो देव, तो आमचो उजवाड. ताळ्या हातान धरून हालोवन हालोवन वेदी मुखार पर्यान मिरवण्यो काडून येयात. जबाब सर्वेस्पोर कितलो बरो, ताचो मायेमोग मीटमेर नासलेलो. Sorvesporak soy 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 soy, Sorvesporak soy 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 soy, Sorvesporak soy soy, soy soy, Sorvesporak soy soy. Korima boin koshi sokli, Zore kwotan ralia hami. Kitle bore, kitle bore, kitle subit, subit. Sorvesporak soy, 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 soy. Sorvesporak soy, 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 soy. Sorvesporak soy, soy. Soy, soy, sorvesporak soy, soy. Sorvespo तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. जुआबा पोरबोडे जेजू क्रिस्ताचे शुभ तोमा मोहिमा तुका आसूया. हांव कोरी दाखवेल आनी म्हजो बाप कुलवाडी म्हजे सोवे रिगलोलो ना जावन फळां दिना, तो दर एक फांटो तो कातरून उडयतात आनी फळां दिता तो दर एक फांटो ताणें अदीक फळां दिवचे खातीर तो बेणटा. हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरा वरवीं तुमी नितळ जाल्यात. म्हजे सोवे रिगून रावात आनी हांवूय तुमचे सोवे रिगून रावता. जशें एक फांटो दाकवालेंत रिगून रावले शिवाय ताच्यान आपणाचेच अस्तंगी फळां दिवंक जायनात, तशेंच तुमी म्हजे सोवे रिगून रावल्या शिवाय तुमच्यानूय फळां दिवंक जायनात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ तो महान हे वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाड बाबा भयणीनो, आमी जायते पावटी कोंकणी भाशेन अशें म्हणटा, मनीस एक जुआ न्हय, man is not an island. मनीस एकसुरें आपलें जिवीत जियेना, कुटुंबान जल्मता, कुटुंबान वाडटा, कुटुंबान शिकता आनी सगल्या वांगड्या बरोबर आपलें जिवीत सारता. आनी हाकाच लागून हांव म्हणूंक शकता we are interdependent. आमचें जिवीत दर एका मनशाचेर धरलेलें आसा. आयचो विशय आमकां म्हणटा एकचारी आनी समुदायीक मनान जेजूचो पाटलाव करुया. आमी कुटुंबाचे वांगडी, आमी समुदायाचे वांगडी आनी जेन्ना आमी समुदायेन जिवीत जियेतना दुसऱ्या मनशाक आदार करता, दुसऱ्या मनशाच्या गरजांक पावता, तेन्ना दुसरोय मनीस म्हज्या गरजांक पावता, म्हाका आदार दिता. We are interdependent. भाग्योन जुजे वाज असलेंय जिवीत जियेलो जो आपल्या कुटुंबान समुदायेन जेजूक परगटूंक, जेजूक गोवाय दिवंक तो वावुरलो. ल्हानूच आसतना पयले सुवातेर देवा सोवे आपलो संबंद घट केलो. मागण्यान जाय तो वेळ सारी आनी हीच मागण्याची फळां ताच्या जिवितांत दिसून येताली. जेन्ना कोणूय भिकारी आयलो आपणाक उणें करून तांकां जेवंक दितालो. कोणूय भुरगो शिकपाक उणो आसा ताच्या आदाराक तो पावतालो. वाडटा वाडटा देवाच्या मोगान भरून जेन्ना श्रीलंकेन पावलो थंयसर ताणें खंय जायत्यो समुदायो घडल्यो आनी समुदायो फुडें व्हरपाक मुपू आनी अनावीस म्हणल्यार हे फुडारी ताणें विचून काडले देवाची शिकवण दिवंक, दोतोन शिकोवपाक. आनी सांगता ते प्रमाणे खंय वर्सान एक पावट तरी हे समुदायेन भेट करतालो, तो जिवाळ धरूंक वावुरतालो. जेन्ना श्रीलंकेन ही वसुकाची पिडा पडली, गरजो आपल्या गरजाक विसरलो, रानान सोडटालो मरपाक, पूण जुजे वाजान ह्या मनशांक सोडूंक ना, आपलीच गरजी कशी आपलीच वांगडी कशी मानून घेवन रानान वचून तांची सेवा करतालो, तांकां धुतालो, तांकां न्हाणयतालो, तांकां जेवण दितालो आनी हे भाशेन जेजूचो मोग तांचे सवे दाखयतालो. जेन्ना तो मंगळूर शारांत हो बरो वावर करतालो, जायते कुटुंब एके भाशेन जिवितान सुफळ जाले. पूण थोडो लोक आसलो जे आपले कुटुंब इबाडूंक वावुरताले, जावं सोरो पिवन, जावं जुगार खेळून, जावं ड्रग्स घेवन आपले कुटुंब इबाडटाले. आनी असल्या लोकांक जुजे वाज खंय परतून परतून सांगतालो, तुमचें जिवीत बदलात, तुमचें जिवीत नवें करात. आनी एका दिसाक खंय हे मनीस ताचेर बदलो घेवपाक एक मांडणी काडटात, ताका सांगतात रातच्या वेळार कोण तरी पिडेन आसा, ताका सोतेसांव जाय, आनी हाका लागून ताका एका उंच दोंगरार व्हरतात. उपरांत गमयल्या उपरांत ताका कळटा की ह्या मनशांनी म्हाका मारूंक हाडला. आनी तेन्ना तो तांकां म्हणटा, म्हज्या पातकांचें भोगसणें घेवंक देवा लागीं हांव मागणें करता. हे रानांत काळोखी किणांत दिमी घालून मागणें करतना खंय आख्खोच उजवाड थंयसर शिपडटा. हे मनीस शेवटून भायर पडटात आनी दिमी घातलेले सुवातेर 3 झरे फुट्टात. हे मनीस ताच्या मोऱ्यान येवन भोगसणें मागतात, आपलें जिवीत बदलतात, परतून आपल्या कुटुंबाशी रावूंक वेतात. मोगाळ बाबडीनो, एकचारी आनी समुदायीक मन आसल्यार आमकां गरजेचें. आमी आमकांच विचार करुया, आमचें कुटुंबीक जिवीत, आमचें समुदायीक जिवीत कसलें जालां काय? आमी मोगान जिवीत जियेता वो आमी रागान जिवीत जियेता? समुदायेन एकवटान जिवीत जियेता वो एकामेकाच्यो खबरो करता? आयचें पयलें वाचप पयले क्रिस्तांवाची देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. कांय बरी लोक एकठांय येवन मागणें करताली, शिकवण घेताली, उण्याचे मोडणेन वांटो घेताली, भावपणाचो एकतार करताली. आनी हो लोक दुसऱ्या लोकांक एक देख जाली, कारण तांचे मदें दुस्मानकाय ना, तांचे मदें दुसऱ्यांचें नांव पिड्याक करपाक कोणूच ना. थंयसर शांती आसले, मोग आसलो, कोणूच गरीब म्हणलेलो नासलो, कारण आपणाकूच उणें करून हो लोक गरजेवतांक कोण नासलेल्याक आदार करतालो. करीत भाशेन ही जावन आसा एक मुळावी समुदाय जाचेर आमी लक्ष घालून आमचें कुटुंब, आमचो समुदाय आमी मुखार व्हरूंक जाय. आयच्या शिव वर्तमानान जेजू म्हणटा, हांव दाखवेल तुमी फाटे. जेन्ना फाटे दाखवालीक रिगून रावतात, जायतीं बरीं फळां दिवंक पावतात. आमी आमकांच विचार करुया, मागण्यांत आमी कितलो वेळ सारता काय? जेजूक आमी चिकटून रावता काय? जर तर समुदायीक जिवीत, जर तर आमचें कुटुंबीक जिवीत बरें जातलें जाल्यार आमी जेजूक चिकटून रावंक जाय. ह्यो 3 वस्तू तुमच्या मुखार दवरता. पयलें म्हणल्यार जिवितान मागणें करुया, मागण्याक वेळ दिवया. आमी म्हणटा उदका विरेन नुस्त्यान रावंक जायना, मागण्या विरेन मनशान रावंक जायना. जेजून पर्यंत मागणें केलें. आमी कुटुंबीक मागणी करता, कम्युनिटी प्रेयर्स करता, पूण खासगी मागणें you and your God, हांव आनी म्हजो देव कितलो वेळ सारता काय? जेन्ना म्हजो इश्ट म्हाका मेळटा, हांव जायतो वेळ उलयता, जायतो वेळ सारता, पूण देवाक हांव वेळ दिता काय? मागण्यांतल्यान हो संबंद देवाताय आमी घट करुया. दुसरे सुवातेर मिसाचे भेटेन वांटो घेवया. मिसाची भेट म्हणल्यार व्हडांतली व्हडली समुदायीक भेट. जायतो लोक एकठांय जाता, थंयसर आमकां भोगसणें मेळटा, थंयसर आमी देवाक आर्गां दिता, देवा लागीं मागता. हे मिसाचे भेटेन जेजूचो मोग आमी अनुभवता. मिसाचे भेटेन वांटो घेवया. आनी तिसरे सुवातेर हे मीस आमी आमच्या जिवितान जिवया. आमी क्रिस्तांव म्हणल्यारूच उपकारना, क्रिस्ताक आमी परगटूंक जाय. जायते फावटी आमी मिसाक भागयोन म्हूण दाखयता पूण भायर आमी दुसऱ्यान जिवीत जियेता. आमचो पाप साहेब फ्रांसीस म्हणटालो, we cannot be part time Christians. आमी फकत इगोर्जेनूच क्रिस्तांव न्हय, सगले स्वातेर आमी क्रिस्तांव जावंक जाय. जसर आमी आसा, भोंवता, वावर करता, तुजो आमी जेजूक परगटूंक जाय. जॉन 13:35 अशें म्हणटा, तुमच्या मोगा वरवीं दुसऱ्यांक कळटलें की तुमी म्हजे शीस. म्हाका सोमया सोमया म्हणल्यार कोणूच स्वर्गा राज्यान भितर सरचो ना, पूण जी कोण देवाचें उतर आयकतात आनी पाळटात तीच भितर सरतली. मोगाळ बाबडीनो, देवाचें उतर आयकुया, देवाचें उतर जिवितान पाळुया. मागण्यांतल्यान आमचो समुदाय घट करूंक, मागण्यांतल्यान जेजूचो पाटलाव करूंक आमकां ह्या मिसांत कृपा आनी बोड मागुया. उबी रावया. एकचारांत सहभागेलीपणांत जिवंक आमच्या कुटुंबांत, समाजांत आनी पवित्र सभेंत आमकां देवाच्या आदाराची गरज. हेंच मनान धरून थोडी आमची मागणी, आमच्यो गरजो बापाक आमी उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपलें मुनियारपण चलयतना एकचाराचें मौन आपणावंक, आपले पोरजेक एकठांय सांबाळूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकूत कर. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी दर एका धर्मा मदें आसा ते एकचाराचें नातें मनान दवरून शांतीची आनी समुदायीक जिविताची चाल आपणावंक, आपलें राज नितीन चलोवंक बापाची मजत मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकूत कर. आमच्यो ल्हान क्रिस्ती समुदायो बापाचे आदी करुया. हे समुदाये वरवीं जातलो वावर पयले क्रिस्तांवांचे देखीन एकचारान आनी सौभागेलीपणान फुडें व्हरूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकूत कर. आमच्या दियोसोजीन चलतले पवित्र पुस्तकाचे, सेवा धर्माचे आनी गरिबांक गरजेवंतांचे वावराचेर बापाचो आशिर्वाद मागतना, त्या त्या केंद्रान वावुरतल्या पासत मागतना ताणें सदांच जेजू सोवें रिगून रावंक सुबांग फळां दिवची म्हूण मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकूत कर. आयच्या दिसा गोवा वेल्या आनी म्हापशा हे दोनूय वाराडांतले याज्ञीक तशें म्हत्वाशी आनी फिरगोजकारां बाबा भयणां बरोबर आपले रोमारी घेवन हे नोवेनांत भाग घेतात. तांचेर सगल्यांचेर आनी हे वाराडाच्या वावराचेर बापाचो सुबान आशिर्वाद पडल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकूत कर. बाबा मोगाळा, एकचारांत सहभागेलीपणांत पवित्र सभेंत आनी कुटुंबांत जिवंक थोडी आमची मागणी आमी तुज्या मुखार मांडल्यांत. आमकां एका मनाची कोर, एका काळजाची कोर आनी आमची समुदाय आमची फिरगोज आनी आमचें कुटुंब तुका मानता तसलें कर. ही आमची मागणी दोयेन आयकून घे क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. उंड्या सोऱ्याची दानां बापाक भेटयताना आमचें सूख दूख वावर धंदो सगळें आमचें जिवीत देवाक भेटोवया आनी गीत गावया वेदीचेर उंड्या सोवे. वेदीचेर उंड्या सोवे आमची काळजां दवरता सुखानी सोरान गेले जेजू तुका भेटयता सुखानी सोरान गेले जेजू तुका भेटयता उदकाच्या थेंब्या वरी आमकां तुज्या रोखता कुर्साची तुजी बरी जेजू म्हज्या तारोना कुर्साची तुजी बरी जेजू म्हज्या तारोना. मोशा बाबा भयणीनोय मोशा आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें सामून मागात. हे तुमच्या बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नके पवित्र सभेच्या दाबाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. भोव मोगाळ बाबा सांज जुझे आमच्या गोंयच्या दोन प्रांताच्या आस्काराच्या मनांक तुका आमी भेटयता त्या देण्यांचेर कोंडवाळायेन तुजो आशिर्वाद घालून आमकां सोर्गीचें जेवण खाण करून दी. नितळ काळजांनी ही देणी भेटोवंक आनी हें जेवण खाण घेवन आमचें दिसा दिसाचें समर्पण तुका एका मोगाचें बलिदान जावंक अशें जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जिवनपणांत उगडापो जाल्लो तुजो मोग ओ क्रिस्ती लोकां मदें परगटूंक आमचो तूं प्रयोग कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बाबा सोर पदवेदारांनी सासनांच्या देवा सोरकाली आनी सोरवताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जुझे वाज ह्या तुज्या भक्ताचो मानान उगडास करून तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मांत आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 Dolbarazzo sorvesportu, Sorgani sosar, ora tuja voi bovan, Usorgi, duca soi soi, Sorvespora cenavi, et ataca soi, Usorgi, तुका सोय सोय. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर। तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता। जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत। आपलेच कशेन कोश मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची। तेच परी जेवण जादोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शेसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यानी सासणीक कराराचें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें। हें म्हज्या उगडासाक करात। बाबार्थाचो गोट पोरगोटुया, सोम्या जेजू आमी उंडो खाता आनी एकाशितले पियेता, तितले पावटी तूं वैभवान येसो, आमी तुजें मरण परगोटा। बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो मुंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता। तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता। आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता। सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागेन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गौडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय। पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर। तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोल सोडीत मुखामळ पडोवंक फावो कर। आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता। आंकुवार मारी देवाची माई सांगाती बागिवन जुसे तिचो पोती, बागिवन जुसे वाज, बागिवन धर्मवृता आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी। तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं। त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सर्वपदवेदार बाबा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना। एकचाराची सहभागेलीपणाची पावलां मारूंक मागण्याचो आदार पवित्र मिसाचे बेडेचें बळ घेवन हेंच करूंक आमकां आदार दी म्हूण जेजून शिकवलेल्या मागण्यांतल्यान हात जोडून धीर धरून मागुया। आमच्या बाबा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। सर्वेस्परां सोर वायटांतली आमकां निवार, दयाल करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुदीन सोरपातकांतली सुटोय आनी सोराकांतांतली वाटाय. कित्याक राजपोटकी पृथ्वी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता, आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एक वटान सांबाळ. सो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. सोमयाची शांती सोनाखाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माय मोगान क्रिस्ताची शांती वांटुया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. होच तो जेजू आपल्या बाबाच्या एक सरांत जियेलो. होच तो जेजू सहभागेलीपणान बाबाचें राज विस्तारूंक आमकांय आपयता. एक सरांत हो वावर फुडें व्हरूंक आमकां बळान भरता. ह्या ताच्या जेवणांत आमी वांटो घेता तितली सुभागी. पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. पवित्र कुमन्यांव तयार जाला. बाबार्थान आनी सगली भक्तीन जेजूक आमच्या काळजांनी आमी शेवया. फुडारी दाखयतात ती माडावळीन कुमन्यांव घेवचो म्हूण आमी विनोती करता. पवित्र कुमन्यांव जिबेर वो हातार घेवं येता. दुसऱ्या धर्माची कोण बाबा भयणां आसात जाल्यार पवित्र कुमन्यांव घेवचो न्हय, पूण तांणी बसोनूच रावचें म्हूण मागता. ह्या वेळार गीत गावया आमी सगलीं एक. Jesus sovi amie, ami soglie, atmia vorvi amie, ami soglie. Bapa mukaramie, ami soglie, ami soglie, ami soglie. Jesu amso loba, ami soglie, tatso bapuyam soba, ami soglie. Tatsot moam sopra, ami soglie, ami soglie, ami soglie. आत्मो दिला जोनेकल्या आमी सगळीं ताची देणी वेगवेगळी आमी सगळीं सगळ्या कृपणे जेजूचे आमी सगळीं आमी सगळीं आमी सगळीं. उबी रावया. प्रार्थुया. सोर्गींच्या बापा, सान जुझे वाजाक मान दिवन ह्या आयच्या दिसा, ह्या नोवेनाच्या पयल्या दिसा संतोसान आमी वांटो घेतला. त्या पवित्र जेवणा वरवीं तुजें देवीक जिवीत आमचे भितर वाडोवंक नवें बळ आनी नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विस्वासान मागता. हे परी तुज्या भक्ताची देख घेवन आमच्या भाव भयणीच्या सोडवणीचो हुस्को धरून शुगोर्दमान परगटूंक दिरान आमी फुडें वचोशें कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. मातशें बसया. बाबा भयणीनो, म्हजें पयलें उतर म्हणल्यार दिनवासनेचें. ह्या रोमरीच्या मिसाक तुमी आमचे मदें आसली म्हूण आमकां खुशालकाय भोगली, आमकां बरें दिसलें आनी आमकां दुबाव ना तुमी आमचे पासत मागलांय बी. हाचे पासत आमी चड तुमचे आभारी. तुमकां गोवा वेल्या वारदासून आयलेल्या आनी खेरीत भाशेन दिनवासता जावं आमचे पाद्री बाबा आसात पावल्यात ते कोण आयल्यात, मोटवाशी लौकिकान तुमी आयल्यात आनी हेरां दुसऱ्या फिरगोजाची बाबा भयणां हांगा आयल्यान. तुमकां सगल्यांक हांव आमचें उपकारीपण दाखयतां. खेरीत भाशेन ह्या वारादाचो डीन पाद्र बेंजामी विक्टोरिया रुजाय सायबिणीचे इगोर्जेचो कुर्का, इगोर्जेचो पादविकार तो ह्या रोमरीच्या मिसाचो साबार भार ताणें घेतला, जबाबदाऱ्यो वांटून घाल्यात ताणें त्या त्या फिरगोजांनी आनी तोच आज मुखेल यादनीक कसो आसलेलो. त्या भायर आमचो फादर मारियो कार्वाल्लो गोवा वेल्याचो पातकूर, ताणें कांय बरो आमकां व्हडता बरीत सेर्मांव ओ देवाचें उतर परगटलां. आनी मागीर आमचो गायन मंडळ ताच्याच मार्गदर्शना खाल रुजाय सायबणीची इग्रोज आमची कुर्का ही फिरगोजकार आमचे मदीं आसात. गायन मंडळ आमकां आदार केले देवाक आमची मनां काळजां उबारूंक. आनी मागीर कांय जाणां बाबा भयणांनी ह्या सेवा धर्माच्या बागांनी वांटो घेतला आनी ह्या सगळ्यांक तुमकां खेरीत भाशेन हांव दिनवासूंक सोदतां आनी मागता तुमचेर आनी तुमच्या गवळीक वावराचेर देवाचो भरपूर भरपूर आशिर्वाद. आतां इल्लोसो तुमचो वेळ घेता सदांच्यो आमच्यो कळोवण्यो करूंक. नोवेनाची मिसां हे भाशेन वांटलेली आसात. आयज 7 तारीख ते 15 पर्यंत सकाळीं 6, 7:30, 9:15. तुमी जशें जाणात 9:15 हें वाजता सदांच रोमारीचें मीस आनी ही सगळीं मिसां कोंकणी भाशेन. आनी मागीर सांजे 4 वाजता हेंय बी रोमारीचेंच मीस आनी 6 वाजता इंग्लीश भाशेन मीस. आयतारा दिसा खरें म्हणल्यार ह्या नोवेनाक 2 आयतार आमकां मेळटात, 8 आनी 15. म्हणटकच मिसाची मांडावळ मातशी चड न्हय, मातशी दुसरे भाशेन हांव तुमकां सांगूंक वता ती. सकाळीं 5 वाजता मीस, मागीर 6:15, 7:30, 9:15 रोमारीचें मीस. आनी हे 9:15 मीस म्हाका कितें सांगूंक जाय तुमकां सदांचे भाशेन, पयलो आयतार मेळटा तो आमी जाणट्यांक आनी पिडेवंतां पासत हें मीस भेटयता, तांचो उगडास आमी करता. इल्लीशी आमचे लागीं जाता ती अपुरबाय तांकां आमी दिवंक सोदता. ह्या मिसाक तांकां आमंत्रण आमी करता, तांचे पासत मागता, पिडेस्तांची मागणी बा तांकां दिता, ह्या 2 रो तांकां आमी दोत्ता आनी भाशेन हें मीस तांचें. देखून तुमचे लागीं हांव मागतलो आसलो बाबा भयणीनो, त्या तुमच्या भावंडांक, जाणट्या आमच्या बाबा भयणांक मातशे वेळार बेगिनूच भायर काडची तुमच्या घरांतली, ती हांगा टायमार पावोवंक. तुमी जाणात आमचे भाशेन तांची पावलां सुडसुडीत न्हय, देखून तुमी तांकां आदार करचो बेगिनूच हांकां पावती करूंक. आनी त्या दिसा आमचे परंपरे प्रमाणे पेज आमी वांट्टा. पेज आमकां खरें म्हणल्यार पोट भरपाची वस्त न्हय ती, पूण आमच्या बागेवन जुजेबाजाचें कांय बरें त्यागी जिवीत दोळ्या मुखार हाडून गरिबाचें जेवण पेज जेवन तो आपले दीस सारी सादें जिवीत ओ ही देख आमी मनान धरून आमी ताचे भाशेन ताची वागणूक, ताची ताच्यो संवयो आनी ताचें जिवितूच आपणावंक ह्या मनान आमी पेज वांट्टा. आनी मागीर सांजे 4 वाजता मीस अगेन रोमारीचें आनी दुसरें मीस 6 वाजता इंग्लीश भाशेन. आतां दोबाजीक परबे दिसा मिसां हे भाशेन वांटलेलीं आसात. 16वी सोमार, तो it's a Monday, मिसाची मांडावळ हे भाशेन आसा. सकाळीं 5 वाजता, 6:15, 7:30, 8:45 आनी दोबाजीक परबेचें मीस 10 वाजता. हें मीस आमचो कार्दियाल साहेब आनी आमचो बरोजबोर आर्सेबिस्प फिलीप नेरी कार्दियाल फेरांव आमचे खातीर भेटयतलो. आनी मागीर उपरांत आमचे तशेंच आनीक एक परंपरीक मीस आमी आमच्या बागेवन जुजेवाजाचे ओरातोरीच्या कुडांत आमी भेटयता, तें दनपारच्या 12 वरांचेर तेंय बी आसा. आनी सांजे मागीर 2 उरल्यान ती मिसां 4 वाजता आनी 5:30, 5:30 इंग्लीश भाशेन मीस. आनी केरीच भाशेन तें काम करतले बाबा भयणाक आमी दवरलां. As I said 16 is a Monday, so तांचे पासत तें मातशें चिंतून दवरलां. आतां ह्या जाग्याच्यो थोड्योश्यो सवलती हांव तुमकां, तुमी जाणात ते, पूण मातशें आज ह्या वर्साक मातसो अरेंजमेंट आमचो बंदाबोस्त दुसरे भाशेन आमी केला म्हणटच घडये तुमकां इल्लीशी कठीणाय जायत म्हूण सांगता. कुमसारां आसात मिसां दिवंक, जावं उपकार मागणी विनवणी बरोवंक, देणगी दिवंक, डोनेशन, आमच्या स्टॉलान धर्मीक वस्तू आनी बकर आमचो कालेंदार हो तुमी चुकोवचो न्हय घेवपाचो, कित्याक हो बसयला आमचे चालू आसलेले परिशदेचेर तुमी तो घेवचो. दुसऱ्यांक गिफ्टूय तुमच्यान दिवंक जाता. फर्स्ट एड सेल कोणाकूय जिवाक बरें दिसना जाल्यार हें सगळें म्हज्या उजव्याक हांगा. मागीर आमच्यो सैमाच्यो गरजो, टॉयलेट्स, त्या बद्दल फेर आसा, मागीर उदक आसा सगळ्याक शिंपडायलेलें जाय तेन्ना. सेंट जोजफ वाज कॅन्टीन आसा आमच्या पोटाची बूक मारूंक. हें सगळें तुमचे सेवेक. भाग्यवंत जुजेवाजाचे सांतवारीन छापलेले वर्सावळीचे कालेंदार हांगा मेळटात आनी आनी ते आमचे सांतवारींतूय मेळटात ऑफिसान. जशें हांवें म्हणल्यार तुमी ते घेवचे. नोवेनाच्या दिसांनी ते परबे दिसा पर्यान भाग्यवंत जुजेवाजाची सांतवार सांकवाळ लोकांक उक्ती आसतली. सांताचे मुर्तीचो उमो घेवंक वो ताका भेट दिवंक सकाळीं 7:30 ते 1 आनी सांजे 3 ते 7. कोणूय फाल्यांच्या मिसाक नोवेनाच्या खंयच्याय ते जावं कोणूय सुरवातीची उतरां वो वाचपां वो बावाडत्याची मागणी करूंक सोदता जाल्यार आयज पासून तुमच्या आमचे सांकिस्तीन वचून तुमच्या नांवां तुमची नांवां तुमच्यान दिवंक जातात. आत्तां निकतीच म्हाका एक मॅसेज आयल्या आमच्या वडिलांची सांगून की आमच्या मोगाच्या सोंपलेल्या एमेरेतूस पाप साहेब बेनेदीक 16वो जो सोंपला आनीक ताच्या आत्म्या खातीर मीस भेटयतले आमच्या गोंयांत, आमची दिवस भेटयतली. आमचे आमचे कातेद्रलाचे इगोर्जेन आदलें Goa, the cathedral church at old Goa, जानेराचे 9 सोमार, 9th is a Monday, सोमार सांजेची 4:30 वाजता, सांजेची 4:30 वाजता ह्या मिसाक तुमकां परगोड कर म्हणला आनी केरीत भाशेन विनंती केल्या तुमी ह्या मिसाक जाता जाल्यार येवची म्हूण. देव बरें करूं. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूंक आनी सोर पदवेदात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक. वचून यात एकचारांत सहभागेलीपणांत कुटुंबांत आनी समाजांत जिवंक क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. भागीवन जुझे वाजाचे नोवेना मागणे उपकार करून तुमी म्हजे फाटल्यान म्हणचें. मोगाला बापा, मोगाळा बापा, तुझ्या पुतान आपल्या दयाळपणाच्या अजापानी तुझ्या उतराचे बी मनशाच्या काळजांनी ओंपलें ओंपलें ताच्या पावलार पावल धरून तुझ्या सेवका भागीवन जुझे वाजान पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तेन आनी आंकवार मारयेच्या आसऱ्याकाल आपल्या आख्या जिवितांत बऱ्यो करण्यो केल्यो आनी आमी सगल्यांनी तुज्या पुताच्या पावलांनी चलूंक भाग्यवंतपणाचो मुकूट जोडूंक जाता म्हूण दाखयलें. असल्या विराच्या जिविताचेर तुजो शिक्को मारून पवित्र सोबेन ताका सांत म्हूण मानून घेतलो देखून आमी सोत मानताव आनी ताचेच मजतीन आमकां हो उपकार फावो जावंक म्हूण मागताव. ओगीच रावून तुका जाय तें माग. हे मागणे आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आमेन. देवाचो आशिर्वाद घेवन आमी घरा वेताना सांत जुझे वाजा भाशेन एकचारी आनी समुदायीक मनान चलूंक जेजूचो पाटलाव करूंक आमी वावरुया. गीत गावुया जुझे वाजा आमच्या बाबा. आमच्या बाबा विनोत्या तुजी मजत पावय साक्षी दिवन जेजू बाबाक पोरसूं उर्बेन भर आमकां आमकां जागय. जुझे वाजा आमच्या बाबा तुजे पासत हांगा मोहिमा बापा जेजू पवित्र आत्म्या हांगा मोहिमा सासना सासना. जुझे वाजा आमच्या बाबा तुजे पासत हांगा मोहिमा बापा जेजू पवित्र आत्म्या हांगा मोहिमा सासना सासना. पिडा भूक जुलूम दुःख कितली दुखा पूस बोलाय बुजवून चडय पिलोल्यांक पिड्ड्यांक इश्टांक वयऱ्यांक बापोनान शांतीन भोगूंक समय. जुझे वाजा आमच्या बाबा तुजे पासत हांगा मोहिमा बापा जेजू पवित्र आत्म्या हांगा मोहिमा सासना सासना. जुझे वाजा आमच्या बाबा तुजे पासत हांगा मोहिमा बापा जेजू पवित्र आत्म्या हांगा मोहिमा सासना सासना.